हांव शंकर बोलचें आमच्या गोंया खातीर. आमी आतां हाल्ली एसेंब्ली पळयली आनी हे एसेंब्लीन सारके गोंयकारांक आमकां कळोवन चुकलें की गोंयचें कांयच जावपाक ना म्हणून. कळश्याचो जेन्ना इशू घेतलो न्हू तेन्ना हे सगळे उठले आनी गेले, कोणूच उलोवंक सोदिना. अरे आमकां जाय रे बापया तुमी ऑपोजिशनान, गरज आहा तुमची ह्या गोंयांत. तुमकां निवडून हाडल्या मरे, ऑपोजिशनान बसले म्हणून कितें जालें म्हाका सांग. तुमकां पगार मेळटलो. आतां तुमी कितें खर्च केला म्हणटा ते तुमचे प्रॉब्लम, हे तुमचे प्रॉब्लम. आमी तुमकां खर्च कर म्हणून सांगून नासलेले. आनी हांगासर इंडियेन जर इलेक्शन लडटलो न्हू, 1 रुपया खर्च करपाची गरज ना. हांव म्हाजो वोट केन्नाच विकिना आनी हेच्या पयलीं केन्ना विकूंक ना, हेच्या फुडें केन्ना विकचो ना. पूण हांवें प्रामाणीक मनशाक वोट मारला, हांवें तुका वोट मारला, तुका निवडून हाडला. तूं ऑपोजिशनान पडलो ती म्हाजी चूक न्हू. कितें हो एक सामान्य गोंयकार उलयता. आयज गरज आहा रे तुमची आमकां. आयज सिद्धी नायकाक न्याय मेळना. आयज कोळसो आमी खाता, आमी ब्रीथ करता. म्हाका कॅन्सर जाला काय ना तो म्हाका खबर ना, हांव कोळशाच्या त्या दोंगराचेर रावता रे. आयज गरज आहा तुमची. आयज वयता थंयसर करप्शन वयता, क्रायम रेट खंय पावला आनी ह्या नरा धमांगडा तुमी वयतले थंयसर बारीकशे नाटकुले करपाक थंयसर. सोंपयलें मरे हेंच्यांनी आमकां. आयज जीएसटी, अरे दुधाचेर जीएसटी, कडधान्याचेर जीएसटी, सगळ्याचेर जीएसटी घातली. हेंकां सपोर्ट करपाक वयतले, हेंकां सपोर्ट करतले तुमी. कितें रे आमी तुमकां निवडून हो दीस पळोवपाक हाडलेले. मजा मार तुमची, हॉटेलांनी रावतात, आमच्या पयशांची मजा मारतात. हेवटेंतले तेवटेन कोण तुमकां विचारिना. हेच्या पयलीं जे गेल्ले 12 जाण न्हू तेंकांय आमी केन्ना विचारूंक ना. पूण आयज विचारचें पडटा. कित्याक जाणा मरे, म्हाज्या आवयचें वस्त्रहरण जालां, वस्त्रहरण. गोंय काबार करून सोडला हेंच्यांनी. अरे दोंगर सोडूंक ना, शेतां सोडूंक ना मरे, न्हंय सोडूंक ना. अरे न्हंय प्रायवेटायज जाले. ह्या कोल कंपनीन, ह्या अदानी आनी जीएसडब्ल्यून नागडे केले आमकां सारके, सोंपयले, काबार केले. आनी तुमी हांसून लेंबडे हे दात दाखोवन तेंच्या वांगडा वयतात. हय तुमी एसेंब्लीन, अरे एसेंब्लीन तुमी आतां प्रश्न मांडले, ओके, इतले जाण तुमी आसलेले. आतां तुमी तेंच्या कडेन वचून आमकां मागीर खंयचें तोंड दाखयतले म्हाका सांगा. खंयच्या तोंडान तेंचे कडेन वयतले रे. सो आमी तुमकां गोंयकार एक शिटकावणी दिता की निवडून हाडल्या मरे, ऑपोजिशनान रावा. आयज गोंयाक सरकाराची गरज ना, ऑपोजिशनाची गरज ना, रुलिंगाची गरज ना. कित्याक ऑपोजिशन आमकां स्ट्रॉंग जाय सारकें. कित्याक आयज जे आमी पळयता न्हू, कितें रे हे सगळी अंधभक्ती सारकी. आमी धर्माच्या नांवान झगडपाचें आनी तुमी हें करा. हांव मागता गोंयकारां कडेन तुमी जागे जाया. म्हाका कित्याक पडला हें म्हणू नाका. म्हाका कित्याक पडला म्हणशात न्हू, मोपा भशेन हे सगळे काबार करून सोडटले आमचें गोंय. जागे जाय गोंयकारांनूच, जागे जाय.